माझे नाव गीता कुंडयकर. म्हाका आतां 20 वर्सां जालीं हांव मार्केटान हे धंदो करता. आनी ताचे पयलीं म्हाजी सासूमाय आसताली, म्हणजे मिस्टराची आवय, ती करताली. तिणे एक 50 वर्सां केला हो धंदो. माहीत आसतलो, पण कमीत कमी 50 वर्सां तरी तांची भुरगे जाय मागीर येवच्या पासून म्हणटा ती आपूण बाजार करता. ते 50 वर्सां वयर जाली. तुम्ही फुलां खंयच्यान हाडटा? तुमची फुलां आसा काय? ना आमी बस स्टँडा वयल्यान हाडटा. होलसेल रेटीक पळय ते दितात तेंचे कडसून आमी घेवन येतात आनी मागीर आमी हांगासर विकतात. कितें कसले प्रकार करता तुमी फुलांचे? प्रकार म्हणजे हार वेगवेगळ्या भशेचे आसता, फाती आसता वेगवेगळे तरेचे. देवाक जाय जाल्यार खावची पानां बी घालून तशी कशी जाय त्या प्रमाणे. आतां नवरात्रां चल्ल्या कारण कलर वायज करतात फात्यो बी अशे देवाक घालपाक. हारूय तशेंच कलरींग बी करतात कशें जाय. कस्टमर कशें सांगतात त्या प्रमाणे आमी करून दवरता एक्स्ट्रा अशें. तुझे फिक्स गिरायक आसा कशी? आसा, थोडी मागीर फिक्स गिरायकां आसा, रेगुलरली हांगा फिक्स आसा अशी. आनी थोडी मागीर बरी दिसली जाल्यार पळोवन बी व्हरतात त्यो अश्यो फात्यो तरेतरेच्यो दिसल्यो. कित्याक सगळ्यांत चड डिमांड आसा? कसली फाती हांकां कित्याक? फाती एक शेवतीची फाती एक गिरायक आसा चड. हारांकूय आसता तशें डिमांड आसा. अमक्याच फुलांक अशें ना, सगळींच फुलां व्हरता अशी देवाक म्हणटा नंतर. आमचे वरती तशें कांय ना. जावं रोजाचें कोणाक कसलो हार बरो दिसता ते प्रमाणे व्हरतात ते. देवा खातीर चड व्हरता काय पर्सनल हाची? देवा खातीर चड व्हरता फुलां. देवाक लागून कित्याक देवाचें फंक्शन पुजा म्हटल्यार देवाचीच जाली सगळें. आतां चुकून कोण कितें असलें अशें हळदूक कोण कितें तेन्ना माळपाक घेवपाक तशें आसता. एक लग्न कार्य आसता तेन्ना एक माळून बी तशें. देवाच्या कामांकूच चड फुलां वयता. आतां पयलीं भशेन लोक फाती माळपाचें बीन हें कमी जालां न्ही? कमी जाल्या म्हटल्यार जेन्ना देवाचो कितें प्रोग्राम आसता तेन्ना गिरायक आसता आमकां फातल्या. नाल्यार आतां जास्त लोक तुका कितें बारीक अश्यो सोदतात. अनंताच्या फुलांच्यो अश्यो, मागीर गुलाबाच्या पाकळ्यांच्यो तश्यो फात्यो सोदतात. जाता तितले स्लो हेच्यो सोदतात. शेवतीची बीन आतां तितलेशे मायटा ना न्हू, पूण पुजेचें बी कितें फंक्शन आसलें की मायटात. गणपतीची चवथ आसली की तेन्ना मायटात. ना अशें ना, पूण चडशे लोकांक आतां कितें बारीक जाता तितलें नाजूक म्हणटात करतात. ते व्हडली सामकी पयलीं माळपाक तशें माळटात तशें ना आतां. कोण जाणटी आहा ती तशी सोदतात आतां. आनीक फुलां कसली फुलां आसा तुमचे कडेन आतां? आतां म्हजे कडेन रोजा आसा, मागीर क्रीम व्हायट शेवती आसा, मिल्की व्हायट शेवती आसा, येल्लो शेवती आसा, मागीर ती येल्लो मॅरीगोल्ड आसा, मागीर ती ब्रावन तांकां आमी डिस्को म्हणटा, हे गुलाब आसा, ही काकडां आसा. कसले तरेचे फाती करता? डिफरंट टायपाचे आसता? डिफरंट आसता. हय टायम घालून कसो मेळटा. आतां ह्यो व्हायट आसा, कोण पेटल्साचे सांगता तेन्ना पेटल्साचे आसता, तशें आसता. मोगरीचे आसता. आतां मोगरीचो बी सिजन ना न्हू. आतां ह्यो शेवतीच्यो जाय ते निशिगंधा ना, निशिगंधाच्यो आसता, ऑर्किड्स आसता, वेगवेगळे हेच्यो. सिजना प्रमाणे तुमी? हय करता. कसलो सिजन आसता आतां अशें फुलांचो? सिजन आतां मोगरीचो एक सिजन आसता, मागीर जायो जाता आमच्यो. आबोलीचो सिजन आसता. आबोलीचो आतां हितून नोव्हेंबर डिसेंबरान आबोली आसता. आतां ना. मागीर जानेवारी फेब्रुवारी? जानेवारीन बीन तुका हें आसता, आबोलीत आसता न्हू. मोगरी तेन्ना ना, लेट मोगरी तुका जात्रेक बीन अशें शिरकोचे जात्रेक मार्च म्हयन्यान बीन तशें आसता. ही फुलां चडशी गोंयची काय गोंयच्या भायल्यान येता? ही सगळी भायलीच येता. सगळी गोंयांत फुलां चड जायना? ना ही ना. लास्ट केर जायना विकपा सारकें ना. लोक आपले पर्सनल युजा खातीर करतात. हय मोगरी सुद्दां भायल्यान येता? ना, मोगरी आमची गोंयची मोगरी, जायो, मागीर थोड्यो गांवठी जुयो आसता, गोवळा, ही सगळी आमची. बाकीचे सगळे आहा ते भायलेच येता.